आमची पिळगेची फंक्शन आसा, फेस्तां आसा, असली फेस्तां तर आमी मनयना जाल्यार आमच्या युथाक धाकटी भुरग्यांक कांयच गमचें ना. आमच्या गांवांत कसली कसली फेस्तां आसता पळय ती. I highly appreciate this committee to organize this program of Sigmo. सगळ्यांनी फुडें सोदची अशे धाकटे धाकटे प्रोग्राम करून. आमची विलेज पंचायत सदांच तयार आसा तुमकां आदार दिवंक. आमचो सर बाबूश जावं आमची MLA गांवची जेनिफर मुन्सरात, she is always there to back up for us to do such programs. Though she is not with us today, we are missing her. She will be very soon with us with a good condition. We really miss her today because तिका असले प्रोग्राम खूब लायक असले. नाचपाक, खेळपाक, सगळ्यां थंय मेळपाक ती बरी उमेदीची मनीस आसली आनी आजुनूय आसा. आमकां उर्बा दिता कित्याक हो प्रोग्राम कंटिन्यू उरों दी म्हणून आमच्या गांवांत. सगळ्या थंय हांव मागता हो आख्खो प्रोग्राम पळोवचो. घडून हाडला तो एकट्याचे भितर पळय कला आसा ती आयज दाखयतली ह्या माचयेर येवन. तर सगळ्यांक थंय मागता कोणेच वेचे न्हय, हो प्रोग्राम काबार जायसर तुमी रावचे आनी पळोवचे. हो थँक्यू सो मच. ही सर सुद्धा ताळगाव ग्रामपंचायतीच्या वतीन हांगासर त्यांच्याच तेक्यान हांगासर ही घडोवन हाडटा. तर श्री क्षेत्रपाल दामोदर कला क्रीडा सांस्कृतिक मंडळ दुर्गावाडी आणि ताळगाव ग्रामपंचायत यांच्या जोड पालवानाची ही सर्त रणक्षेत्र 2026 हांगासर घडोवन हाडटा. आणि या ताळगाव वाठाराचे आमचे लाडके आमदार श्री आतांसिओ मोन्सेरात हांचो उगडास करता, कारण तांचो तेको होचो ह्या कार्यावळी नित्य नियमान आसता आणि तांकां चडान चड ताळयो जावनी. तशेंच आयचे हे मानेस्त सोयरे आहा हांकां ताळयो चडान चड तुमचे कडल्यान गोलांच्या नादा इतल्योच ताळयो तुमचे आयकून वचपाक जाय. देव बरें करूं. मुखार कार्यावळ व्हरता आसतना आयचे ह्या कार्यावळीक आमकां मानेस्त परीक्षक लाभिल्ले आसा. तांकां खंय तरी मान दिवपा खातीर हांव तांकां माचयेर आपयता. बाब रोहिदास गांवकर आणि संकल्प बोरकर हांच्यांनी माचयेर येवचे. संकल्प रायकर जे आमकां ह्या सर्ती खातीर परीक्षक म्हणून लाभिल्ले आसा. हांव मागता तांच्यांनी तांकां apa ya? हाजीर जाल्ले आसा हांकां हांव येवकारलेलो आसा.